काणकोण तालुक्याच्या पाळवळ्या समुद्रकिनाऱ्याचेर आमी आसात आनी ह्या गाडयेचेर न्यायाधीश DL 12 CR 4876 हो नंबर आसा आनी ताणें न्यायाधीश बरयला। कायद्यानुसार खंयच्याय आपल्याल्या प्रायवेट गाडयेचेर न्यायाधीश किंवा प्रेस पुलीस कांयच बरोवपाक येना। तरी आसतना ही गाडी काणकोण तालुक्याक पाळवळ्या समुद्रकिनाऱ्याचेर आसा। तो कितें म्हणटा तो पळोवया। न्यायाधीश आप ना हॅलो, ही दिल्लीच्यान गाडी आयल्या आनी हाणें गाडयेचेर न्यायाधीश म्हूण बरयलां। कायद्यानुसार गाडयेचेर न्यायाधीश म्हूण बरोवपाक जायना। तो विचारल्यार न्यायाधीश आपूण म्हणटा, पूण हो खंयचो न्यायाधीश तो कार्ड दाखय म्हणल्यार कार्ड दाखोवपाक तयार ना। ही गाडी पळय हांगा आसा आनी आतां आमी काणकोण पुलिसे कडेन संपर्क करपाक सोदतात। आतां ताणें पयलीं न्यायाधीश आपूण म्हणलें आनी मागीर न्यायाधीश न्ही म्हणला। पळय हो गाडी घेवन पळयटा, हो न्यायाधीश हो पळय। आयज पाळवळे समुद्रकिनाऱ्याचेर एक दिल्लीची गाडी आयिल्ली। गाडयेचो नंबर DL 12 CR 4876। ही गाडी जेन्ना हांगा आशिल्ली तेन्ना आमी रिपोर्टिंगाक भोंवताले तेन्ना ह्या गाडयेचेर सर न्यायाधीश म्हूण बरयल्लें आनी ही दिल्लीची गाडी। तेन्ना हांवें गाडयेची रिकॉर्डिंग केलें तेन्ना तो म्हाका म्हणलो भाई साहब क्या कर रहा है। हांवें ताका विचारलें की हातून जज कोण आसा काय म्हूण, सर न्यायाधीश कोण आसा तर आपूण म्हणपालो। तर हांवें ताका सांगलें तुजें कार्ड दाखय म्हूण। तेन्ना तो कार्ड दाखयलो आनी तो गाडी स्टार्ट मारून ह्या वटेच्यान स्ट्रेट गेलो। ताजो हांवें फाटल्यान केलो तेन्ना ताणें पाळवळ्या समुद्रकिनाऱ्याचेर गाडी परतून ह्या सायडीक गेला। त्याच बरोबर हांवें काणकोण पुलिसेक कंप्लेंट दिल्ली आसा की एक गाडी हांगा आसा ती सर न्यायाधीश म्हूण भोंवता म्हूण। त्या नंतर काणकोण पुलीस ताजेर तलाश करता, पूण तो हांगच्यान गेला तेन्ना गोवा बॉर्डराचेर ताची गाडी आडोवन तातूंत सर न्यायाधीश कोण आसा ही चवकशी करची अशें लोक मागतात। कारण वारंवार समुद्रकिनाऱ्याचेर सर न्यायाधीश किंवा डॉक्टर किंवा पोलीस म्हूण गाडयो वारंवार येतात, पूण आमच्या पुलिसेच्या लक्षांत वचनाशिल्ल्यान लोकांनी खंय तरी नाराजी व्यक्त केल्या। इन गोवा खातीर निशांत प्रभुगांवकार, काणकोण।